बेकायदो बांधकामां मोडपा संबंधी उच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत सरकारान गरीब आनी सामान्य लोकांच्या घराची राखण करपा खातीर अध्यादेश लागू करचो अशी मागणी आप पक्षान केल्या। तशेंच बारीक लोकांक जाता त्रास सरकार आसा खंय अशें म्हणत तांणी सरकाराक धारेर धरले। तुमकां सगळ्यांक याद आसतली एक 6 म्हयन्या पयलीं आमच्या गोवा हायकोर्ट जो आसा हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे आणि सुमोटो कॉग्निजन्स घेवन एक ऑर्डर काडली की गोंयचे रस्त्याच्या सायडीन जितली इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा तांचे नोंदणी जावची, तांचे दे शूड बी आयडेंटिफायड आनी ताचे खंय तरी जो इन्फॉर्मेशन आसा ते कोर्टाक सबमीट करचें अशें सगळ्या पंचायतींनी मागीर सेटलराक कलेक्टराक म्युनिसिपालिटीन इन्स्ट्रक्शन दिलें। ते इन्स्ट्रक्शन फॉलो करून ताच्या नंतर आता आमी पळयलें जाल्यार आमकां लक्षांत येता की खुबश्या गोंयकारांक जे गोंयकार गेली कितलींशीं वर्सां आपल्या ल्हान ल्हान घरांनी हे रस्त्या सायडीन रावतात तांकां सगळ्यांक नोटीसीस आयल्यात। नोटीसीस आयल्यात आनी ती म्युनिसिपालिटीनी काडल्यात। म्हाका दिसता जे गोंयकार इतली वर्सां आपले सगळे सर्वस्वपणाक लावन ते थंय रावतात आनी तांच्यांनी तो ल्हानसो घराबो तयार केला, हांकां नोटीसीस येवपाक कारणीभूत कोण आसा? तर कारणीभूत आमचे सरकार आसा, सरकाराची पॉलिसी आसा अशें आमकां दिसता। कित्याक हाच्या पयलीं आमी कितलेशे खेप पळयलां की जेन्ना जेन्ना सरकाराक जाय आनी हाच्या पयलीं सुद्दां हायकोर्टान जेन्ना ऑर्डरी डेमोल्युशन ऑर्डरी काडिल्ल्यो फॉर सर्टन 5 स्टार हॉटेल्स जावं बाकीच्या व्हडल्या व्हडल्या एस्टाब्लिशमेंटाचेर तेन्ना तेन्ना सरकारान एक ऑर्डिनन्स काडून जावं कायदो काडून अशी हॉटेल्स अशी जी तुजी एस्टाब्लिशमेंट्स आसात तांकां सेफ केला, तांकां साल्वार केला। आनी आज जेन्ना बारीक मनशांक गोंयकार जेन्ना सफर जावपाक लागला तेन्ना हे सरकार खंय आसा हो सगळ्यांत पयलो प्रश्न। ह्या बारीक कॉमन सादारण लोकांक सांबाळपा खातीर, तांचे घराबे सांबाळपा खातीर तूं कायदो बेगिना बेगीन काडटलो काय ना हो पयलो प्रश्न। आमी म्हणटात की जे खरे एन्क्रोचर आसा तांकां सोडून जे खरे रियल गोंयकार पयलींच्यान रावताले तांकां तांचेर ह्यो नोटीसीस आयिल्ल्यो आसा। सरकारान म्हाका दिसता प्रॉपर म्हाका दिसता सर्वे करपाक जाय आनी प्रॉपर हे जाग्यार घालपाक जाय। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।